आपली भोंवडी करता आसतना जेजू एका गांवांत भितर सरलो आनी मार्ता नांवाची एके बायलीन आपल्या घरांत ताका सुनिमान केलो. तिका मारिया म्हणलोली एक भयण आसली. ती सुमयाचें उतर आयकूंक ताच्या पांय कडेन बसून रावली. पूण मार्ता घराच्या राटींनी बारी हाडपीच जाताली. ताच्या फुड्यान येवन तिणी म्हणलें, जेवणाचो सगलो भार म्हज्या भयणीन म्हजेरूच सोडला म्हूण तुका कांयच पडना. ये आनी म्हाका आदार दी म्हूण सांग मू काय. आनी परती पालोवन सुमयान म्हणलें, मार्ता मार्ता, कितल्या वस्तूंची म्हूण धास्ती तुका. थोड्योच वस्तू पुरो, खरें म्हणल्यार एकूच गरजेचें. मारेन बरो तो वांटो विचून काडला आनी कोणूच तिचे लागचो तो काण घेवचो ना.